चोरी करपा खातीर भाड्याच्यो मोटारी घेतात आनी उपरांत चोरी करून मोटार बदलतात अशें पुलीस तपासात कळ्ळां. ताका लागून रेंट बायकवाल्यांनी भाड्याक मोटारी दितना सादूर रावचें आनी भाड्याक मोटारी दितना वळखपत्र घेवचें अशें पुलिशेन मागलां. मडगांव पुलिसांनी चोरीच्या प्रकरणात 3 जाणांक अटक केल्या. खारेबान मडगांवां हालींच गाडयेचो हारसो फोडून 4.5 लाख रुपया फारायले. हे पयशे बँकेत घालूंक गेल्ले कडेन पुलिसांनी तांकां अटक केली. I want to make a general appeal and request to all the citizens and also especially to rent-a-bike dealers and agents. And I strongly believe that unless there is cooperation from rent-a-bike agents, it will be really very difficult for police to work out such cases. We have come to know that these criminals, those who have been arrested by Margao police, have been taking motorcycle on rent, using the motorcycle for crime, and for the next crime they take another motorcycle. Now we have come to know during our investigation that these rent-a-bike agents are not taking any identity proof. We have arrested 3 persons, namely Naresh Shettiar, Aryan Elias Gopi Naidu, and Uthaya Kumar, all resident of Tamil Nadu. नॅशनल असोसिएशन ऑफ ब्लायंडच्या गोंय फाट्यान सोमारा 15 ऑक्टोबराक वर्ल्ड केन दिसा निमतान खासा कार्यावळ घडोवन हाडपाचें थारायलां. पणजी आनी सांताक्रूज वाठारांतल्या शाळांची भुरगीं ह्या मिरवणुकेंत वांटो घेतली. गोंयांत सुमार 4000 कुड्डे लोक आसात. We are having a special program on 15th. We are having a walk for the blind. It starts from here, this place at the ferry point, and we are walking up to Kala Academy. Now the participants are going to be the visually impaired persons, other organizations of Disabled World, Rotary Club of Panjim, all 3-4 clubs of Panjim are participating, the Lions Club, the schools of Panjim and Santa Cruz. So we are expecting on 15th almost a crowd of 1000 people that day. We have 4000 visually impaired, but many of them are very old, and the blindness is also due to diabetic and some other diseases. कोस्ता मैदानाच्या मुद्द्यावेल्यान मडगांव पालिकेच्या बसकेत बरोच बोवाळ जालो. ह्या मैदानार इमारत बांदपाक दिल्ली मान्यताय रद्द करची अशी मागणी नगरसेवकांनी केली. तशेंच ह्या मैदानाची जमीन संपादन प्रक्रिया परत सुरू करपाचो थाराव उपनगराध्यक्ष प्रतिमा कुतिनो आनी हेर नगरसेवकांनी हाडलो. फायल चीफ ऑफिसर लेवलाच्या ताताली रिन्यू करपाची काय ना ती आणि दुसरी गोष्ट मला जाणून घेवपा जाय बसता ग्राउंडाची फायल कितल्या बेगीन प्रत्येक मिटिंगेक येतात. काका आताच्या आता पहिले धतोयच तुमको खाली एजेंडा बघा नाकात लँड एक्विजिशन प्रोसेस इतका दिन पास होतो आणि तुमची मोठी फाईल एका साइडी फर्स्ट डिसिजन घेता की चीफ ऑफिसरांनी डिसाइड करपाचें. सेकंड डिसिजन घेता तुम्ही लँड एक्विजिशन प्रोसेस स्टार्ट करपाचो. दोन्ही कशें जावपाक शकता. सो दोन्ही जावपाक शकना. सो त्या खातीर तो लँड आमी टेक्निकल सेक्शनान जो प्रोसिजर आसा लँड एक्विजिशन एक्टान आसा पळय त्या प्रोसिजरा प्रमाणे लँड एक्विजिशन प्रोसिडींग स्टार्ट केलें. तेन्ना लँड एक्विजिशन प्रोसिडींग स्टार्ट केलें तेन्ना डेप्युटी कलेक्टर ऑफिसांतून लेटर आयलें की लँड एक्विजिशन प्रोसेस आसता पळय ते कन्सर्न एक्वायरिंग डिपार्टमेंटान करपाक जाय. यू कॅनॉट टेक सेट एट स्पोर्ट्स डिपार्टमेंटान लँड एक्विजिशन करपाचें आर्ट एंड कल्चरान करपाचें म्हणून स्वतः एक तर एक्वायरिंग डिपार्टमेंट स्वतः करपाक जाय किंवा त्या डिपार्टमेंटांनी करपाक जाय. यू कॅनॉट ऑथरायज समथिंग. आता घेऊया एक विसव.